Vito sotaya nekamko Noma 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 Evonyara Moiro Moima Moima Moria Deva Noma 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 Evonyara Moiro Moima Moima Moria Deva बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी Amen. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूट तुमची सोवे आसू तुमचे सोवे आसू. देव आमच्या पसोत उंडो जाता. सुरवातीची उतरां. जेजून 5000 लोकांची भूक मारली आणि आपले काळीज कितले मोवाळ ते दाखोवन दिले. जेजूचे काळीज मोवाळ आसलोले. ते भाशेन आमी आमचे काळीज मोवाळ करूंक दुसऱ्यांच्या गरजांनी आमकां पावूंक कांय नसलेल्यांक आमचे थोडे तरी दान दिवन त्यांच्या जिवितान खोशालकाय हाडूंक ही मिसा बेटान आमकां देवाची कृपा मागुया. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज नोवेनाचो 7वो दीस आणि ह्या नोवेनाच्या 7व्या दिसा आमी आयच्या दिसा विशय घेतला नियाळाक आमच्या देव आमचे पासत उंडो जाता. म्हणल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, देव न्हय फकत आमची कुडीची भूक मारता, पूण आमच्या आत्म्याची तान भूक मारता. आणि होच जेजू मोगाच्या भाव भयणीनो दर एक मिसाचे भेटेन आमकां रावता. आणि तोच आमकां एक उदाहरण दिता. आमी आमच्या जिवितान उदारपणाची मनशां जावंक, आमचे लागीं आसा तातले इल्लें दुसऱ्यांक दिवंक. ज्या ज्या वेळाचेर आमकां घडटा आसतना आमी दुसऱ्यांक दिवंक ना, तेच भाशेन मिसाक येवंक आमकां तांग आसतना, वेळ आसतना देवाचो वेळ आमी देवाक दिवंक ना. ह्या मिसा भेटेंत वांटो घेवंक आमच्या आत्म्याची भूक तान आमी मारूंक ना. इल्लो वेळ ओगी रावून सगळे आमच्या पातकांचो उगडास करून देवा लागीं वखसणे मागुया. काल त्या काळजान म्हणया, हांव पातकीक चड पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें दवरून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सुद्दां साकवार मारी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. चोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं, आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. We
आमच्यो गरजो देवा मुखार मांडुया. जाणें आमकां मागोंक सांगला तांचे पासून मागुया. आयच्या दिसा जे कोण आपल्या जल्माचो दीस समोर रमतात, काजाराचो दीस समोर रमतात, तांचे पासून मागुया. आनी जाणीं आमकां मागूंक सांगला त्या सगल्यांक देवा मुखार ह्या मिसा बेटीन दवरुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, सगल्या मनान तुजी बोजवण करूंक आनी भावार्थ आमकां शिकयता त्या प्रमाणे सगल्या मनशांचो मोग करूंक आमकां फाव कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. बसुया. राजाच्या दुसरे चिटी वेळे वाचप. बालशालिसांतावन कोण एकलो मनीस प्रथम फळांचे उंडे जोवांच्यो 20 बाकऱ्यो आनी गोट्या सयत होरवीं कणसां घेवन देवाच्या मनशाक दिवन आयलो. एलिजान म्हणलें, ते लोकांक खावूंक दी. पूण ताच्या सेवकान पोटीपाल केलो. 100 दादल्यांक हांव हें कशें वांटूंक दिवं? ताणें आनीक एक पावट सांगलें, तूं तें लोकांक दी, कित्याक सोर्वेस्पोर अशें सांगता, तीं खातोलीं आनी अजून उरतोलीं. ताणें तांकां वाडलें आनी खावन जातूच सोर्वेस्पोरान सांगलोले प्रमाणे अजून उरले. देवाचें उतर हें. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्परा सोवे आसूं सगलो तुजो संतोष. सर्वेस्परा सोवे आसूं सगलो तुजो संतोष. नोस्त्या मनशां पासत चाळवो नाका. कुसरेपणाक कोतोल्यांची नाटकाय दवरूं नाका. कोड्डा पोरी सोट करून ते सुकतात. 5व्या तोंडा बोरी भावून वेतात. आमचो जबाब. सर्वेस्परा सोवे आसूं सगलो तुजो संतोष. सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव आनी बरें तें कोर. देस भोगूंक आनी शांतीन जियोवंक तुका मेळटलें. सर्वेस्परा सोवें आसूं सगलो तुजो संतोष. तुजें काळीज आशेताय तितलें तो तुका दितलो. आमचो जबाब. सर्वेस्परा सोवें आसूं सगलो तुजो संतोष. तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातान घाल. ताचेर विस्वास दवर. गरज तें तो करतलो. तुजें बरेंपण उजवाडट्या दिसा पोरी उदेतलें. तुजें प्रमाणीकपण दनपाराच्या वता पोरी पोलजडटलें. आमचो जबाब. सर्वेस्परा सोवें आसूं सगलो तुजो संतोष. उद्गाराक आमी उबी रावया. Zoy, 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 सर्वेस्परा. Zoy, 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 सर्वेस्परा. Zoy, सर्वेस्परा. Zoy, सर्वेस्परा. Zoy, सर्वेस्परा. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. होड्या वेलो देऊन ताणे पुष्कळ लोकांक देखलो आणि तांचे चुरचुरे धरून तांच्या वाईट कारांक बरी केली. तिनसाना ताच्या शिष्यांनी लागी सरून म्हणले, ही सुवात एक सुरी आणि सांज झाली. म्हणतच लोकांक धाडून दी. तांकां आपणाक जेवण खाण विकते घेऊन दे. जेजून ताका म्हणले, तांणी खंयसरूच वेची गरज ना. तांकां खाऊक जेवूंक तुमीच दियात. पूण तांणी प्रतिपाळ केला. 5 उंडे आणि 2 मासळ्यो काढून
आमचे लांगी हांगा कांयच ना. तेदना ताणें म्हणले, ती हांगा मजेशी हाडात. लोकांक ताणें तणाचेर जेवणाक वसूंक लायले. 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो हातांत घेवन ताणें सर्गाक दोळे उबारले आनी देवाक धीन वासलो. मागीर उंड्यांचे कुडके केले आनी शिश्यां लागीं दिले आनी शिश्यांनी ते लोकांक वाटले. सगळी जेवली आनी धादशी जाली आनी उरलेले कुडके तुकडे तांणी एकठांय केले. 12 उपट भरल्यो पाटल्यो. बायलांक आनी भुरग्यांक धरिनासतना जेवलेले ते दादलेच सुमार 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखणी तुका ख्रिस्ता. क्रिस्ता सवे म्हज्या मोगाळ भाव आनी भयणांनो, एक गरीब ओस्तुरी दनपारच्या वेळार आपल्या धाकटुल्या भुरग्याक घेवन एका रस्त्याचे कडेर भीक मागूंक बसलोली. आनी ही भीक मागता आसतना दनपार तो कांयच कोणेनूच ताका कांय भीक घालूंक ना. आनी ह्या धाकटुल्या भुरग्याक चड भूक लागलोली. खावंक कांयच ना. आनी सायडीक एक बर्गराचें शॉप आसलेलें. आनी एक तरणाटो येयलो आनी बर्गर खावन तो जो कागद आसलेलो तो तांच्या फुड्यान उडोवन तो फुडें आपले वाटेक लागलो. म्हाका भाव भयणीनो, हो धाकटुलो भुरगो धांवत त्या कागदा कडेन गेलो. तो कागद ताणें उखल्लो, उसयलो, पळयता जाल्यार तातूंत कांय ना. पूण त्या कागदाचेर एक बरें सोबीत अशें बर्गराचें चित्र आसलेलें. आनी ह्या भुरग्यान तो कागद आपणा फुडें दवरलो. जायतो वेळ तो ताचेर पळयत रावलो, त्या बर्गराचेर. आनी अशें पळयता आसतना म्हाका भाव भयणीनो, थोड्या वक्तान ताणीन तो कागद पिंजलो, ताचे तुकडे केले आनी एक एक कागद तो खावंक लागलो. आनी हें पळोवन म्हाका भाव भयणीनो, ताचे मायन म्हटलें, अरे बाबा कितें करताय, ती खावची वस्त न्हू. आनी मागीर त्या भुरग्यान सांगलें, माय म्हाका भूक लागल्या. माय म्हाका भूक लागल्या, पोटान कांय ना. ह्या कागदाचेर ते बरें बर्गराचें चित्र हांवें पळयलें. हो कागद हांव खाता तो बर्गर म्हणून. ओय म्हाका भाव भयणीनो, जेवण, न्हेसण आनी रावपाक सुवात ह्यो दर एका मनशाच्या जिवितान गरजेच्यो, चड गरजेच्यो वस्तू जावन आसात. आनी ह्या तिना भितरली चड आनी चड गरजेची वस्त जावन आसा ती म्हणल्यार जेवण. जेन्ना आमकां भूक लागता, खरी भूक लागता, तेन्ना जेवणाची किंमत आमकां समजता. आयज आमी समाजार नदर मारल्यार आमकां दिसून येता जायतो लोक एकाच पावटीचें जेवण जेयतात, कित्याक दुसऱ्या पावटीचें जेवण जेवंक तांचे लागीं पयसो ना. आनी जायतो लोक म्हाका भाव भयणीनो, तांकां 2 पावटीचें जेवण मेळना, उपास मार जावन ते मरतात. म्हाका भाव भयणीनो, जर आमी हे कश्ट करता, कामाक वेता, आमच्या पोटाची भूक मारूंक, पयलें पोटाची भूक मारूंक, आमच्या पोटाक लागूंक. इतलेंच न्हय म्हाका भाव भयणीनो, खंयसरूय कितें फंक्शन आसा जाल्यार, कितें कार्यक्रम आसा जाल्यार, काजार आसा जाल्यार आमी पयलें चिंत्ता कितलो लोक येतलो, जेवणाक कितलो दिसपेस जातलो, तें आमी पळयता. कित्याक जेवण बरें आसा जाल्यार तुजो कार्यक्रम बरो आसा, तुजें काजार बरें आसा. नाजाल्यार काना गांवांत जाल्ली ती घडणी, तांचें जेवण सरलें
सोरो सोरलो बोबाट जाली ही भाशेन आमच्या जिवितांत जातली. जेवण बरें ना जाल्यार तुजें काजार बरें ना, तुजो प्रोग्राम बरो ना. इतलेंच न्हय, आदल्या तेंपार मोगाच्या भाव भयणीनो, आदल्या काळार जेन्ना एक चेडो चेडवाक सोयरीकेक वचत आसली, तांची घरची ताका विचारी आसली, ताका चेडवाक जेवण करूंक येता जाल्यार पुरो. आयज आमी दुसरें पळयता, शिकप कितलें, काम कितलें. वय जेवण चड गरजेचें, जेवण चड गरजेचें. मोगाच्या भाव भयणीनो, जर आमी पवित्र पुस्तक उगडलें जाल्यार पयलें पातोक आमच्या आवय बापायन केलां. तें पयल्या आवय बापायन आदाम आनी एवीन हें केलां कित्याक तांकां भूक लागलोली. आनी जें फळ खावं नाकाय म्हणून सांगलेलें तेंच फळ तांणी वचून खाल्लें, भुकेक लागून, जेवणाक लागून. आनी मागीर मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूक जी ताळणी जाल्या, पयली ताळणी माथेवाच्या 4थ्या विसरान 4थी वळ आमकां सांगता, देवचार ताचे लागीं येता. आमी जाणा जेजूक भूक लागलोली, 40 दीस आनी रात ताणें उपास केल्लो. आनी ताका भूक लागल्या उपरांत देवचार ताका सांगता, जर खरेपणी तूं देवाचो पूत जाल्यार ह्या फातरांक सांग उंडे जा म्हणून, उंडो जा म्हणून भूक भागोवंक. इतलेंच न्हय, फुडें आमी पळयता जाल्यार जेजूचें शीस सोनवार मोडटात. सोनवार दीस पवीत पाडूंक, खंयचें काम करिनासतना ना रावंक जाय आसलो, तांचो कायदो मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी हें ताचें शीस सोनवाराच्या दिसा एका शेतान वचा आसलें, शेतानसून वचा आसलें, आनी ताचें शीस तांकां भूक लागली म्हणून ते कोणसां मोडटात आनी खातात. कित्याक भूक लागली. जेवण चड गरजेचें. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी तीच घडणी आयकल्या. जेजू 5000 लोकांक आनी वयर आमकां सांगलां फकत मेजलोली दादले 5000 आसलेले, बायलांक आनी भुरग्यांक मेजूंक ना. सो 5000 वयर लोकांक जेजू 5 उंडे आनी 2 मासळे हातून तांकां जेवण दिता, तांची भूक मारता. थोडो वेळ आमी ह्या आयच्या शुभ वर्तमानाचेर नियाळ करुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी आयकलां जेजू हो एकसुरी सुवातेर गेल्लो ताच्या शिसांक घेवंक. 13वी वळ आमकां सांगता, हो एकसुरी सुवातेर गेल्लो, थंय थोडोसो विसव घेतलो म्हणून. ताच्या शिसा सांगता दर्यांसून तो वचा आसलो. आनी जेन्ना लोकांक सजमता की हो त्या सुवातेर वेता, लोक पांयवाटान चलोन ताचे आदी ताचे मुखार त्या सुवातेर पावतात. आनी जेन्ना जेजू व्हड्यासून सोकला देंवता, तांकां पळयता पुस्को लोक थंयसर हाजीर आसा. आनी जेजूचें काळीज चुरचुऱ्यान भरता. जेजूचें काळीज चुरचुऱ्यान भरता. ताका तांची दोया दिसता, खाकूत दिसता. आनी विसव घेनासतना जेजू तांच्या वायटा घरांक बरें करता. आनी इतलें म्हणसर सांज जाता. जेजूक जाणा हो जायतो लोक मोगाच्या भाव भयणीनो जायत्या वाटांनी आयलेलो आसा. आयज जेजूक जाणा तूं खंयसान आयलाय. आयज जेजूक जाणा तूं खंयचें तुजें उणेपण घेवन आयलाय, खंयचें दूख तुजे भितर आसा. जेजूक जाणा. आयज जेजू चुरचुऱ्यान तुजे लागीं पळयता. जे भाशेन ह्या लोकांचे जेजूक चुरचुरे दिसले, जेजूक जाणा आसली तांकां भूक लागल्या, तशेंच जेजूक जाणा तुजे आवडे कितें आसात, तुजी मागणी तूं कितें घेवन आयलाय, तूं कितें कश्टान आसाय. जेजूक जाणा. आनी जेजू तुजे लागीं आयज चुरचुऱ्यान पळयता. मोगाच्या भाव भयणीनो, मागीर आमकां सांगलां हे जेजूचे शीस जेजू लागीं येतात आनी जेजूक म्हणटात, सायबा तांकां वचोन दी, सांज जाल्या. खंय तरी गांवांत वचोन तांकां जाय ते उंडे तांच्यांनी घेवनी, विकते घेवनी, तांची तानभूक तांणी मारूनी. जेजू कितें म्हणटा, ना ती खंय वचोची न्हय, तांकां विसरूच आसोनी. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज जेजू तेंच तुमकां सांगता. तुमी आयल्यात बऱ्या जागेर, तुमी आयल्यात
त्या मनशा लागीं जो सगळे तुमकां फावो करूंक जाता, जाच्यान सगळे तुमचे कडेन फावो करूंक जाता, तुमचे प्रश्न सुटावे करूंक जातात. दुसऱ्या लागीं वचूं नाकात, गाडयांगेर वचूं नाकात, दुसऱ्या देवा लागीं वचूं नाकात. हो देव जीव, हो देव तो तुका जाणा. तुजे प्रश्न ताका खबर आसात आनी बऱ्या जाग्यार तूं आयलोय आसाय. आनी जेजू सांगता, शिसांक सांगता, तुमीच तांकां कितें तरी दियात. मग अशा बाबळीनू आयज परतून एकदां जेजू तुमकां सांगता, जो तुमचे लागीं चड आसा जाल्यार थोडे जांकां ना तांचे लागीं तुमी दियात. उदार मनाची काळजाची सांग आयज जेजू उलो करता. आनी जेजूचे शीस मगाच्या बाबळीनू स्वार्थी, आपणाचेच पळयतात. आनी ते म्हणटा, जेजू पळय, आमचे लागीं फकत 5 उंडे 2 मासळ्यो आसात, हे काडून आनीक कांयच ना. एके भाशेन ते सांगूंक सोदतात, हे 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो आमकां पुरो. आमी 12 जाण आसा, हे आमकां पुरो, आमी पावयतले, तांकां घरा धाडा. जेजू म्हणटा, म्हजे लागीं हाडात. ते 5 उंडे आनी ते 2 मासळ्यो म्हजे लागीं हाडात. जेजूच्या हातीन घालूंक जाय आमचें उणेपण. आनी मागीर जेजू सांगता, ह्या सगल्यांक तोंडाचेर बसयात. थंय शेत आसलेले शेतार बसयात. लेट देम सिट. मग अशा बाबळीनू कित्याक जेजू म्हणटा तांकां तोंडाचेर बसात म्हणून? ताच्यान सांगूंक जालें आसतें, आसूनी उब्यांनीच खावनी, उब्यांनी आमकां जेवंक येता न्हू. थोडेशेच जेयतले आमी, उबे घाई घाईन जेयतले. जेजूक जाय तुमी सकला बसोन खुशालपणान सुशेगाद पोटभर जेवलेले. एके भाशेन एक बँक्वेट, मेजवानी जेजू तांचे मुखार दवरता. आनी मागीर आमकां सांगलां, हे जेजू तांकां दिता ते उंडे आनी शीस तांकां वाडटात. आनी सगळीं जाणां खावन खुशाल जातात, धादोशी जातात. मग अशा बाबळीनू तें जावन आसा जेजूचें उदारपण. घडयेक तूं जेजू लागीं मागीत आसाय, जायतीं नवेनां करताय, तूं वेलांकणी वयताय, तूं आनी खंयचे इगोर्जेन वयताय, नवेनां करताय, तेच करताय आनी रावताय. केन्ना जेजू, केन्ना तूं म्हाका फावो करतलो? हिंदीन म्हणटात, भगवान के घर में देर है अंधेर नहीं. देवाच्या घरान वय उगत जातलो पूण काळोख ना. तो एक दीस तुका जाय ते फावो करतलो. कित्याक आयज तोच देव तुजे लागीं चुरचुऱ्यान पळयता. चुरचुऱ्याचे काळीज घेवन, चुरचुऱ्याचे दोळे घेवन तुका पळयता आनी तुका कितें जाय तें तो जाणा. ताका खबर आसा तुजें उणेपण. आनी म्हणून मग अशा भावा, म्हज्या भयणी, जें कितें तुजे लागीं उणें आसा जेजूच्या हातीन दी. घडयेक तुजो मोग उणो जाला आसतलो, तुजी खुशालकाय उणी जाली आसतली, घरान समाधान ना, घरान भुरग्या बाळांक तुमकां काम धंदो ना, बेकार आसात, तुजें बेकारपण देवाक दी. काजार जावन जायतीं वर्सां जाल्यात भुरग्याचें देणें ना, तें भुरग्याचें देणें नासलेलें तें देणें देवाक दी. भेटूय देवाच्या हातीन ह्या वेळार. तो तुका रावता उद्दारपणान तुका भरूंक. कित्याक तो खरोच माये मोगाचो. तो सगलोच काकुतीन भरलेलो, चुरचुऱ्यान भरलेलो देव तुजे आयज चुरचुरे करता. आनी त्याच उदारपणान तो तुका भरतलो. जे भाशेन ह्या सगल्या 5,000 वयर लोकांनी जेवून खावन ती धादोशी जाली आनी रावले. ते ताणें एकठांय केलें ते उंडे 12 पाटल्यो उपट भरलेल्यो. सुभामपणान देव आमकां दितलो. मग अशा भाव भयणीनो, हेच आमकां मागीर निमाण्या बेरेस्तार आयकूंक मेळटलें. मग अशा भाव भयणीनो, हे एकूच मिलाग आसा. जायत्यो जेजून मिलाग्रो केलेल्यो आसात, अजापां विजमितां केलेलीं आसात, पूण हे एकूच मिलाग, एकूच विजमीत आमकां 4 शुभ वर्तमानांनी वाचूंक मेळटा. मातेवाच्या शुभ वर्तमानान, मार्काच्या शुभ वर्तमानान, लुकाच्या शुभ वर्तमानान, जोवाच्या शुभ वर्तमानान. हे एकूच हे मिलाग आसा तें आमकां वाचूंक मेळटा. 5,000 लोकांक जेजून उंड्या मासळीन वाडले. कित्याक हे मागीर जेजू निमाण्या बेरेस्तारा करतलो. आमी आयकलां जेजून उंडे घेतले, देवाक दिन वाचलो,
ते मोडले आनी शिसांक दिले आनी शिसांनी लोकांक वाटले. निमाण्या बेरेस्तारा मोगाच्या भाव भयणींनो, जेजू तेच करतलो. उंडो आनी वायन घेतलो, देवाक दिन वाजतलो, मोडून आपल्या शिसांक दितलो, म्हणटलो घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड. मोगाच्या भाव भयणींनो, एकी भाशेन दर एका मिसाचे बेटीन देव आमचे खाण जाता, देव आमचो उंडो जाता. देव तुजे पासत म्हजे पासत उंडो जाता आमची आत्मीक बुकतान मारूंक. कुडीची वय आनी आमची आत्मीक बुकतान मारूंक देव आमचे पासत उंडो जाता. आनी म्हणून मोगाच्या भाव भयणींनो, ती कांय बरी उतरां आसात. देव जाता मनशाचे खाण, लिपलोलो हुंड्या रुपान, ताणे वाडले भुकेल्यांक, पियोंक दिले तानेल्यांक. परमेश्वर कितलो बरो, ताचो माये मोग शीम नासलोलो. परमेश्वर कितलो बरो, ताचो माये मोग शीम नासलोलो. वय मोगाच्या भाव भयणींनो, ताच्या मोगाक शीम येना, ताच्या मोगाक लिमीट ना. ताचो मोग वत्ता, जे भाशेन ह्या हुंड्यान ताणें लोकांक बोल्ली. मोगाच्या भाव भयणींनो, दर एक मिसाचे बेटीन जेजू उंडो घेता, मोडटा, देवाक दिन वाजता आनी आमकां ताची कूड आनी रगत करूंक दिताय. कितले फावटी हांव त्या मिसा बलिदानान भाग घेता, कितले फावटी हांव म्हणटा ओय जेजू खरेपणी तूं त्या उंड्यान हाजीर आसाय. आनी कितले फावटी हांव ताका आराधन करता, ताका दिन वाजता. त्या मिसांक येवन हांव कशे भाशेन म्हज्या ओतम्याची काळजाची तयारी करता. हो मीस सुरू आसा, अर्द्या मिसाक येता, कुमिनाक येता आनी मेसावाच्या आदींच घरा वेता. तो उंडो खावचो उंडो न्हय, फकत खावचो उंडो न्हय, जेवण न्हय, तें प्रसाद न्हय. तो ती जेजूची कूड, तें जेजूचें रगत, जेजूचें मांस आनी रगत. जेजू म्हणटा जोवाच्या 6व्या अध्यायान, हांव स्वर्गार्थान देंवलेलो जिवो उंडो, जो म्हजें मांस खाता, म्हजें रगत पियेता, तो सासणांक जिवो आसतलो. मोगाच्या भाव भयणींनो, हो जिवो उंडो तुका सासणाच्या जिविताक पावयतलो. आनी जेजू तुका आपयता ह्या जिव्या उंड्यान, म्हणल्यार मिसा बलिदानान, दर एका मिसा बलिदानान भक्तीन, विश्वासान, भावार्थान वांटो घेवंक. कित्याक जेजू थंय तुका रावता. मोगाच्या भाव भयणींनो, आमी निमाण्या जेवणाचें तें चित्र पळयलां आसतलें. सगळ्यांनी पळयलां न्हू लास्ट सपर, निमाण्या जेवणाचें चित्र. आनी हें चित्र लिओनार्डो दा विन्सी हाणें काडलां. आमी पळयलां सगळे शीस जेजू मोदें आसा आनी सगळे शीस 12 आपोसल सायडीक बसलेले आसात मेजाच्या आनी जेयतात. कोणे तरी हाका विचारलें, त्या लिओनार्डो दा विन्सीक विचारलें, अरे बाबा हे भाशेन कित्याक तुवें चित्र काडलाय? आमी जेवणाक बसतना अशें एकी सायडीन बसता ना, ह्या डायनींग रुमान वचात एकी भाशेन एका फुडो करूंक बसता आमी न्हू, जेयतना फुडो करून बसता. मागीर हे भाशेन कित्याक काडलाय? तो म्हणूंक लागलो, वय तें जेजूचें जेवण, ह्या जेजूच्या जेवणान ही रावलोली उरलोली जागा, फुडची जागा आसा ती तुका आनी म्हाका. ही जागा आसा ती तुका आनी म्हाका. मोगाच्या भाव भयणींनो, कितले पावट ही तुजी जागा तूं भरून काडटाय. जे भाशेन जे वेळार मीस जाता, जेजू रावता, आपणाकूच तुका दिवंक. मोगाच्या भाव भयणींनो, जेन्ना जेजून हें निमाणें जेवण मिसा बलिदानाची स्थापना केली, हो संस्कार घडोवन हाडलो, ताणें ताच्या आदीं म्हटलां, हांव ओत्रेकून तुमकां ओत्रेकतलो हे मिसाची भेट भेटोवंक. आनी म्हणून मोगाच्या भाव भयणींनो, जेजू म्हणटा हे म्हज्या उगडासाक करात, हे म्हज्या उगडासाक करात. कितले फावटी हांव ते उगडासाक करता. दुसरे भाशेन, दुसऱ्या शब्दान, कितले फावटी हांव मिसान भाग घेता, कितले फावटी हांव म्हजी जागा भरून काडटा. हांव जिव्या उंडाक म्हज्या काळजान घेता, हांव जिव्या जेजूक म्हज्या काळजान घेता. कितले फावटी हांव मिसा घेता. वय म्हाज्या कुडीक भूक लागता, हांव वचोन जेयता, हांव वचोन खाता, पूण म्हजो आत्मो भुकेला.
म्हजो ओत्मो तांदेला आनी हाची ओत्म्याची भूक आनी तान फकत जेजून भागूंक जाता. आनी म्हणून जेजू म्हणटा, येयात म्हजी चडशी, हांव जावन आसा जिवो उंडो, हांव जावन आसा जिवें उदक. ती ओत्म्याची भूक तान मागूंक आयज जेजू आमचे पासत उंडो जाला. ह्या विशयाचेर आमी नियाळतना जेजूक भास दिवया. ओय जेजू, दी म्हाका तुजी कृपा आनी बळ सदांच हो उंडो खावंक, सदांच मिसा बलिदानान विस्वासान, भावार्थान आनी भक्तीन भाग घेवंक. जा तूं म्हजो उंडो. आमेन. सगळीं उबी रावया. मोगाच्या बाबडीन त्या जेजूचेर जिवे उंड्याचेर विश्वासून तो आमकां आयकता म्हणून बाबार्थान आमच्यो कांय गरजो मागण्यो बापा लोक मुखार दवरुया. दर एका मनशान आपलो गौरव, आपले व्हडपण पयस दवरून एकामेकाक आधार जावंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आमचो जबाब. बापा हे मागे कोता तुका जेजूच्या नावान बापा. हे मागे कोता तुका. देव आमची सोबी काकूत दाखयता तेच भाशेन आमी दर एकल्यांक आपल्या पेल्या सोबी काकूत दाखोवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नावान बापा. हे मागे कोता तुका जेजूच्या नावान बापा. हे मागे कोता तुका. जांकां खाण जेवण मेळना, खाना जेवणा पासत कश्टावतात त्या भावा भयणी पासत आमचे कितें दान करूंक बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नावान बापा. हे मागे कोता तुका जेजूच्या नावान बापा. हे मागे दुसऱ्यांचो गरजो ओळखून घेवप, दुसऱ्यांक पावप हे एक मनीसपण. हेच मनीसपण आमच्या जिवितांत आमी सदांच दवरूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नावान बापा. हे मागे कोता तुका जेजूच्या नावान बापा. ह्या वेळार आमच्यो खासगी गरजो बालका जेजू फुडें आमी दवरुया. आमचो जबाब. जेजूच्या नावान बापा. हे मागे कोता तुका जेजूच्या नावान बापा. आमी बाळकाचे नव्यान घेवया. सगळीं दिमी घालया. देव आमकां उदारपणान दिता त्याच भावार्थान विस्वासान आमच्यो ही मागणी देवा मुखार दवरुया. एकठांय म्हणया. ए जेजू, तुवें जे सांगलाय, मागात आनी तुमी घेतोल्यात, सोदात आनी तुमकां मेळटोलें, दारार मारात आनी तें तुमकां उगडटलें. मारिया, तुजे भोव भाग्यवंत मायेची मोजतीन हांव दारार मारता, हांव सोदतां, हांव मागतां, म्हजो उपकार म्हाका फावो कर म्हणून.
हांगा माग तुझे मागणे. दुसरे मागणे. ये जेजू तुवें जे सांगलाय सगले जे तुमी म्हज्या नांवान म्हज्या बापा लागीं मागशात ते तो तुमकां दितलो. मारिया तुजे भोव भाग्यवंत मायेचे मोजूती हांव ल्हानविकायेन आनी ताकतीन तुज्या नांवान तुज्या बापाक उलो मारता. म्हजें मागणें आयकून घे म्हूण. हांगा माग तुजो उपकार. तिसरे मागणे. ये जेजू तुवें जे सांगलाय स्वर्ग आनी संवसार सोंपतलो पूण म्हजी उतरां केन्नाच सोंपची नात. मारिया तुजे भोव भाग्यवंत मायेचे मोजूतीन हांव विस्वासता म्हजें मागणें फळादीक करतलोय म्हूण. तुजें मागणें हांगा माग. मोगाळ बापा, विस्वासान तुज्या पुता कडेन आमी आमच्यो मागण्यो आमच्यो गरजो आमचे आवडे दवरलेले आसात. तुका जाय तशें ते तूं आमकां फाव कर. आमी मागता जेजूच्या नांवी. आमेन. बेटोने वेळार गीत घेवया C21. कितें काताय कितें काताय ते काशी या ते बाबाच्या हातान कितें बेदी दोताय कितें काताय त्या उलट्या कितें काताय ते काशी या ते बाबाच्या हातान कितें बेदी दोताय. मोसत मोआनी तूं मोजे काणी सानी मोजो संतोष आनी सोगली मोजी चिंता. मोशा बाबणीन मोशे आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसले जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपले पवित्र शोभेच्या दवा सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा, आमी तुजी चाकरां तुजे वेदीचेर ही दानां हाडून दवरता. प्रसन्न जावन ती मानून घे आनी ती बदलून ताचे वरवीं तुजी सोडवण आमकां लाभूय. ह्या आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदार आनी शासनाच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमता. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टा. तीर बरवाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक ओत लेखता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Covid, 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 Dolvarazo, Sorves, Sorgali, Sonsar, Bolia, Tuja, Boy, Bawan, O Sorgi, Tukra.
नावी एका ताकाचोय ओ स्वर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. आज जोडून भक्तीपणान ह्या मागण्यान वांटो घेवया. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत, पातकांचे बगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारवतले, हे म्हज्या उगडासाक कोरात. Vavartaso porcotuia. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता, तुझे जीवन आमी पोरगोटा. तुझ्या आमी बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवूंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले, देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सोबेची उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, बार्थोल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिंका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो दवरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. इल्ले वगीर रावन आमच्या कुटुंबांचो जी मरण गेल्यान तांच्या आत्म्या पासून मागुया. कोण नासलेल्यांच्या आत्म्या पासून मागुया. निष्पाप बालकांच्या आत्म्या पासून मागुया. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोर जोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती, बागेवन जुजे तिचो पती, बागेवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटत. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गाव आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणां. आमेन. त्याच भावार्थान आनी विश्वासान आमची सगळी मागणी बापा मुखार दवरतना जेजून शिकयलेले प्रार्थन वडादिरान आनी विश्वासान आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुगे नांव पवित्र जावं, तुगे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता,
तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. पदवी आनी महिमा तुजी. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. हांव म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट कर आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जशी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. सोम्याची शांती सदाकाळ तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक हास्य तोंडान शांती दी. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. मोगाच्या भाव भयणीनो असतो स्वर्गांतल्यान देंवलेलो शिव उंडो आमची आत्मीक भुगतान मारूंक आयला तो. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोर आमी सुभागी. तुझ्या एका पुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. ख्रिस्त प्रसादाच्या वेळार गीत घेऊया. D40. सुर्गी वोडो जेजू दिलो आमकां वचलो फावो नासलो. आमचो जेजू जेवण जालो. आमचे आपणे भुकेक पावलो. जेजू बेगीन तूं ये. तुका
वेळ आमचे दोळे बंद करूया. जेजू जिविताचो उंडो आमचे पासत उंडो जाला तो पवित्र वस्तीन पवित्र उंड्यान आनी आमच्या काळजान आयला. सांगुया जेजू राव आमचे थंय. जेजू सांगता ह्या वेळाचेर आमी उलोवया. चुरचुऱ्यान भरलेलो जेजू सगलोच माये मोगाचो. ताचे माये मोगाक शिमीर नासलोलो तो खरो देव आयज तुका विचारता तुका कितें जाय. उलोवया ते जेजू सुरशी. तुजें बेकारपण जेजूक भेटोय. तुजें निराशेपण जेजूक भेटोय. तुजो राग जेजूक भेटोय. तुमच्या घरान भुरगीं नात भुरग्याचें देणें ना भेटोय ते जेजूक जिवीत. काजारी जिवितान संतोष ना खुशालकाय ना भेटोय ते जिवीत जेजूक. तुजी भुरगीं बाळा तुका आयकनात भेटोय तांकां जेजूक. जें कितें उणेपण आसा जी कितें वसोतकाय आसा ह्या वेळाचेर सगळेंच जेजूक समर्पण कर. तुजेंच तुका जेजूक समर्पण कर. तो रावता तुका हात लावंक. तो चुचऱ्यान बोल्ला तुजे खातीर. तुजें दूख तुजें कोश्ट तो जाणा आनी ह्या वेळाचेर तुका हात लायता. तुका बरो करता. तुका बुजवण दिता. तुजी फुडाराची दारां उक्ती करता. तुका बरें काम फावो करता. ताका हरकत दी. सगळे जेजूक तुजें समर्पण कर. सगलो जेजू समर्पिता खोशीन सोराव भेटो होयता. सदांच मोग करूं. सदांच मोग कर ताचेर पात येवन ताचे थंय हांव जियेता. सर्वसांव दिता. सर्वसांव दिता. सर्वसांव दिता. सर्वसांव दिता. सगलोच म्हाका सोडून दरा. सगलोच म्हाका सोडून दरा. हांव समर्पीत. सर्वसांव दिता. सर्वसांव दिता. ओय जेजू सर्वसांव दिता. सगलोच म्हाका सगलोच म्हाका सोडून दरा. हांव समर्पीत. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा सोडणेच्या ह्या जेवणान तुजें जिवीत तुवें आमकां दिलाय आनी सासणाच्या सुखाक पावूंक आमकां आदार तूं फावो करताय. ह्या तुज्या देण्या वरवीं खरो बाबात सदां स्थिर उरूं आनी वाडत वचूं हें आमी मागतां जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस फॉर तुमचे सवें आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सुबाम आशिर्वाद घालूं. वचून यात त्या जिव्या उंड्याचेर सदांच भावात आनी विश्वास धरूंक तुमकां धाडटा. देवाचें ओड.
बाळक जेजू निष्कळंकाचे सोबे तुझ्या भुरग्याचे बाळक जेजू निष्कळंकाचे